संख्येन तुमी हांगा आयिल्ले आसात, कशें तुमकां रिस्पॉन्स मेळटा आनी कितें सांगूंक सोदता? आयज आमी सावथ गोंयचो उमेदवार आसा तोय आमच्या वांगडा आसा आनी खूब बरो आमकां रिस्पॉन्स मेळटा. आयज गोंयकार म्हणल्यार आयज वास्को आयज केल्ली आसा बिकट परिस्थिती जाल्ली आसा. मार्केटाचेर रस्त्यार वचचें पडटा, सारको मार्केट ना, मार्केट बांदता म्हणून सांगलो तो मार्केट डिले जाल्लो आसा, अजून पर्यंत जाल्लो ना. पण एवरी टायम लोकांचो जो राग आसा तो आयज एवरी टायम तांकां आसोतो वयता की आमचें हें काम करतलें तें काम करतलें, आतां लास्टाक कामां कांयच करिना. आनी तुमी पळयलां आसतलें आयज वास्को म्हणजे एक हब म्हणल्यार बिजनस हब म्हणूंक शकता आमी, पोर्ट हब म्हणूंक शकता. आनी पोर्ट हबाचें जे ट्रान्जॅक्शन जावपा जाल्लें जितलो रेवेन्यू गोंयांत मेळपा जाय, गोंयकारांक मेळपा जाय तो रेवेन्यू मेळना. आतां तुमी पळयता आसतलो वास्को जो तालुका आसा, मुरगांव तालुका आसा, त्या मुरगांव तालुक्यांत पयलीं म्हणजे आमचो एअरपोर्ट येता, आमचे शिपयार्ड येता, गोवा शिपयार्ड येता, तशेंच आमचे MPT येता, आमचो हांगा रेल्वेज आसा, म्हणल्यार कितलेशे सेंट्रल इन्स्टिट्यूट्स आसा ते हितून आमकां खंय ना खंय कामां मेळपा जाय. गोंयकारांक धंदे मेळपाक जाय, मात हे धंदे गोंयकारांक मेळना. आयज खंय ना खंय ह्या बाबतींत हो सरकार अपयशी ठरलो आसा. BJP सरकारान खोटीपणां करून आयज गोंयकारांक काबार केल्ले आसा. तशेंच काँग्रेस जेन्ना आसले तेन्ना काँग्रेसांनी कांय करूं ना आनी आमकां जे कामां जावं धंदे मेळपा जाय ते मेळून दिले. तुमी आतां पळयता आसतलो हांगा वास्को भागांत कोळशाचो हो व्हडलो प्रश्न आसा आनी कोळसो म्हटल्यार तो प्रत्येक वास्कोकारांक सगळ्यांक लागता. कित्याक इतलो पोल्युशन जाल्लो आसा, पोल्युशनाचो लेवल वाडलो आसा. हेज्या पयलू हांगाचो जो आमदार आसलो तो आमदार पयलू काँग्रेसीन आसलो आनी आतां सद्दां आमदार कितें केल्लो त्या टायमार तो आवाज करतालो की कोळशाक लागून खूब पोल्युशन जाता म्हणून. पण आतां भितर गेल्ल्यान आतां तो थंड पडलो आसा, उलटी पडलो आसा. तो हितून कळोन येता की BJP आनी काँग्रेस एकटे जावन हे कोळशाचो जो पोल्युशन आसा गोंयकारांक दिता आनी गोंयकारांक सोंपोवन उडोवपाक सोदता. कित्याक कितलेशे पोल्युशनाचे जे इश्यू आसा ते खंय ना खंय कितलेशे पेशंट येता आनी तुमकांय खबर आसतलें की हांगा कितलो हें जाल्लो आसा. तशेंच आतां तुमी पळयता आसतलो येदो व्हडलो एअरपोर्ट आसा, दाबोलीम एअरपोर्ट आसा. एअरपोर्टाचो जी परिस्थिती आयज जाल्ली आसा, आयज कितल्योश्यो फ्लायट्स आसा त्यो हांगा भोंवपाक ट्रान्झेक्ट जाल्ले आसा. आमचे जे टॅक्सीकार आसा टॅक्सीकारांक धरलो ना. जावं फ्लायटीचे म्हणजे आमचे बिझनस हांगालो आसा तो बिझनस खंय ना कमी जायत आसा. आनी समज हो एअरपोर्ट समज बंद जालो जाल्यार हांगातले जे बिझनस एंटायर एक्टिविटीज आसा हे एक्टिविटीज डावन पडटा. आतां आमी टॅक्सीकारां कडेन उलयताले, रिक्षाकारां कडेन उलयताले, ते आमकां सांगताले की ह्या मॉबिनान इतली हालत तेंची करून उडयली आसा. हो मॉबिन बुदिनो जो दामोदरचो आमदार आसा आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा तेणें हालत करून उडयली आसा. टॅक्सीचे जे मिटर तुमी लायिल्ले आसा ताका स्पीड मिटर लायिल्ले आसा, ताका डिफरंट टॅक्सीज लायिल्ले आसा, ताका एप एग्रिगेटर्स सुद्दां हाडलेले आसा आनी गोवा मायल्स हाडलेले आसा. अशे कितलेशे हाडून गोंयकारांक म्हणल्यार गोंयकारांक सामकें सोंपोवपाक जे गोंयकार आयज बिझनस करताले, टॅक्सी ऑपरेटरांचे आयज धंदो कितलेशे जाण टॅक्सीकारांनी आयज आपणाच्यो टॅक्सी विकून उडयल्ल्यो आसा. सो ही जी परिस्थिती आसा हो BJP सरकारान केल्ली आसा आनी गोंयकारांनी खंय ना खंय उठपाक जाय आनी गोंयकारांचो हेजो निशेध मारपाक जाय. आनी म्हाका दिसता ह्या येता त्या निवडणुकीत लोकसभा निवडणुकीत ह्या BJP जावं काँग्रेसीक लोक धडो शिकयतले आनी आमचो जो लोकल पक्ष आसा, रेव्होल्युशनरी जनरल पक्ष आसा हेका निवडून हाडटले, आमचो रुबट पेरेराक निवडून हाडटले. आतां तुमी पळयता आसतले आतां कालची चडशी एक इन्सिडंट जो वाचून घडलो आसा तो म्हणजे एक ल्हान भुरग्याचें रेप जाल्लो आसा 5 वर्साचें. आनी तो रेप म्हणल्यार आयज जेन्ना संस्कृतीच्या बाबतींत खुबशे घोशणा जाता. कालूदायेन पयर आमचो जो मिनिस्टर आसा, युनियन मिनिस्टर अमित शाह हेणें स्टेटमेंट केलो की मोदीन संस्कृती बरी केल्ली आसा, मोदीन खूब कितें केल्लें आसा म्हणून संस्कृती वाचयल्ली आसा. हांव विचारपाक सोदता ह्या BJPचे हांगा कितलेशे कार्यकर्ते आसतले, BJPचे मिनिस्टर आसा, MP आसा, सो हे सगळे आसून बसून आयज कसली लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन तुमी जाल्ली आसा ही पळयल्ली आसता. आनी बिहारी जे भायरसून येता आनी गोंयांत अशे रेपाचे कांड करता आनी कितलेशे लॉ एंड एक्टिविटीज जी आसा ती काबार करून उडयल्ली आसा. वास्को भागांत तरी चडूच जाल्ले आसा. चोरयो जाता, डकेती जाता, मर्डर जाता, रेप जाता. ही जी लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन हो अपयशी जो BJP सरकाराचो टोटल अपयशी ठरलो आसा. आनी बेश्टो नांव पुरती सांगता की आमी संस्कृती वाचयतले. आतां तुमी संस्कृती वाचयतले जाल्यार एअरपोर्टा वयल्यान पयलू देंवता आसतना तुमकां कितें दिसता? कसिनोचे बोर्ड दिसता, जुगार दिसता, जुगाराचे अड्डे तुमी प्रमोट करता. आनी जेन्ना कसिनो आमी तुमी हें करपाक जाय आमची संस्कृती दाखोवपाक जाल्ली, आमचें पर्यावरण दाखोवपाक जाल्लें गोंयचें आनी खंय ना खंय तें प्रमोट करपाक जाय. मात तें जाल्लें ना. आनी तुमी आख्ख्या रोडाक पळया, वास्कोच्यान दाबोले एअरपोर्टा वयल्यान तुमी फुडें खंयूय वचा आख्ख्या रोडाक कसिनोचे बोर्ड लागलेले आसा. म्हटल्यार हितून कळटा हे BJP जो आसा तो फोटिंगपणाचो धंदे करता आनी फोटिंग आश्वासन दिता आनी फोटिंगपणांनी सांगता. हांव मागता आमचो जो कॅन्डिडेट आसा रुबट पेरेरा कडेन की तेणें ताका कितें दिसता हांगा वास्कोच्या भागांत कितें कितें आसा आनी कितें इश्यूज आसा ते तेणें ब्रिफान सांगचें म्हणून.
वास्को आमकां गोंयकारांक वास्को इज सेंटर हब आनी सगळो फायनान्शियल हब म्हळ्यार जातालो आनी एअरपोर्ट आसलेलो हो एअरपोर्ट आतां बंद करपाचें तेंचें षडयंत्र जाल्लो आहा जेन्ना हो सेंटरार आमचो एअरपोर्ट आसलेलो नॉर्थाक गोंयका नॉर्थ पेरने टू काणकोण हो सगळ्यांक पेरनेकारांक जावन काणकोण पावपासून हे कोस्टल बेल्ट सगळ्यांक फायदो आनी सामको कन्विनियंट प्लेस आसलेलो पूण आयज तो व्हरोन आनी दुसरे कडेन घातला आनी हो आहा तो दाबोलीचो एअरपोर्ट बंद करपाचें तुमचें षडयंत्र चलता आयज तर दाबोलीचो एअरपोर्ट तर बंद जालो आमचें सावथ गोवा तें पळय आहा आख्खो कोस्टल बेल्टाचे सगळे बिजनस A to Z बिजनस बंद काबार जातले आनी कितले फॅमिलीचेर ताजो इफेक्ट पडटलो एड्युकेशनाचेर आमच्या तेंच्या भुरग्यांच्या एड्युकेशनाचेर इफेक्ट पडटलो इनडायरेक्टली टॅक्सी बिजनस म्हणटा काबार शट डावन एअरपोर्ट तर बंद जाल्यार आनी हे कितें करता तूं हो सरकारान केल्लें आहा हे सरकार हरे गोंयचे पासत आहा तूं अशें आमच्या आमदारान सांगलां 2-3 दिसां फाटीं रेप जालो आनी हिंग नाच मारताय थोडे आमदारांचे बायलो नारी शक्ती नाचताय ती किती नारी शक्ती अरे तुम्ही नारी शक्ती दवरल्या आज 5 वर्सां भुरग्यांचे मर्डर जाता रेप जाता आनी तुमी नारी शक्ती म्हणून तुमकां लॉस दिसलोली आनी म्हाका दिसना तुम कितकोन ती नारी शक्ती आनी तुमच्या फाटल्यान ते बायल कितकोन धांवतात त्यो लॉस दिसता आमकां आमचे माय भुंयचेर गोंयचे माय भुंयचेर आमी केन्ना रेप म्हणून आयकना केन्ना मर्डर म्हणून आयकना पूण आयज जे भायल येता आनी तांकां लॉ एंड ऑर्डर ब्रेक करता आनी तांकां विचारपाचो कांय ना आनी हेजो इफेक्ट आमच्या भुरग्यांचेर पडटा हे ते कोत्ताय ते आयज भुरगे आमची चिंततात बडी हेजे मुखार आमच्या भुरग्यांचे इफेक्ट पडोन ते असली स्टेप घेवपाक शकतात हे आमकां नाका ताका लागून हो सरकार बदलपाक जाय हो सरकाराक काबार करपाक जाय आनी हे पावटी 2024 स्टार्ट जातले सरकार बदलतलो आनी गोंयकार हो सरकार बदलतलो ठामपणी तेंच्यान डिसिजन घेतला आनी हे पावटी पयलेच पावटी गोंयकाराचो आवाज जो पळय आहा तो पार्लमेंटाक पावतलो आयज मेरेन पावना तो फकत ना RGP पावतलो आनी RGP पावपाचें काम हो गोंयकार करतलो गिरीश बाब एक तूं आमदार आसा आनी रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टी सगळी नीज गोंयकारांची आता आमी पयलां BJP कॅनवसिंग करता काँग्रेसूय कॅनवसिंग करता वॉट इज दॅट यू वॉन्ट टू प्रॉमिस द गोवन्स फ्रॉम युअर सायड तुझे कितें प्रॉमिसीस आहा गोवना खातीर पयलो म्हणजे पयली जी आमची प्रॉमिस आसा ती म्हणजे आमची जी आयडेंटिटी आसा एज अ गोंयकार ही आयडेंटिटी राखपाक जाय तशेंच गोंयकारांक जे एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावपाक जाय आतां खूब पळयता आसतना गोंयांत जे एम्प्लॉयमेंट आयज गोंयकारांक मेळना आयज आमचे येदो व्हडल्यो इंडस्ट्री आसा येदो व्हडल्यो कंपनीज आसा येदो व्हडली आमची शिपयार्ड आसा MPT आसा पोस्टल आसा आमचे रेल्वेज आसा सो ही सगळी एअरपोर्ट आसा म्हणल्यार हे जितले आमचे आसा मात थंय ते आसून बसून गोंय हे नंबर 1 जाल्लें आसा अनएम्प्लॉयमेंटाक आतां ही लज दिसपाक जाय डबल इंजीन जेन्ना म्हणटा गोंयांनी BJP सेंटराकूय BJP हे नारे व्हडले व्हडले लागता मात अनएम्प्लॉयमेंट बाबतींत जो BJP सरकाराचो तो फेल जाल्लो आसा टोटल फेल कित्याक कितलेय तेंच्यानी सांगप की आयज आमच्या गोंयकारांक काम मेळना अशें न्हू की हांगा एम्प्लॉयमेंट जनरेट करूं ना एम्प्लॉयमेंटाची हें ना फेसिलिटी ना एम्प्लॉयमेंटाची सगळी फेसिलिटी आसा कारण सगळे जे इन्स्टिट्यूट्स आसा इंडस्ट्रीज आसा ह्यो सगळे गोंयांत आसा पोर्ट्स आसा हांगा कितल्योश्यो बोटी लागता सो इतले एम्प्लॉयमेंट नुस्त्याचो वेव्हार आसा सो इतलो वेव्हार आसून बसून आमकां हांगा धंद्याचो जावं काम मेळना आयज धंदेकार बसून तूं पळयता आसतले धंदेकार बसून सोंपलेले आसा हेंकां खंय ना खंय आमकां तेंको दिवपाक जाय आमकां सपोर्ट करपाक जाय आनी आमचे गोंयकारांक आमकां राखपाक जाय आमी समज आयज गोंयकारांक राखना गोंयकार उरना जाल्यार फुडली जी आमची आयडेंटिटी आयज प्रत्येक लोकांक दिसलेलो आसा इंडियेचे कितलेशे लोक आमकां बसून म्हाका कितलेशे जाण सांगता की खंय ना खंय आमकां बदल घडपाक जाय हें गोंय जें सद्याक चल्लां आनी हें डिस्ट्रॅक्शन जें चल्लां आयज व्हडले व्हडले रियल इस्टेट लॉबी येयल्ली आसा कन्स्ट्रक्शन लेवल असो वाडलेलो आसा तितून पळयता आसतना आयज कितली ह्युमिडिटी आसा कितलें गरम जालां कित्याक लागून जालां कित्याक मातसो पासून जागो उरलेलो ना झाडां मात पासून उरलेलीं ना हें खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय आनी आमकां हें पर्यावरण आमचें हें गोंय जें आसा तें राखपाक जाय आमचो मेन हेतू आसा तो म्हणजे गोंयकारांची आयडेंटिटी आनी गोंयचें जें पर्यावरण आनी गोंय जें आसा तें आसा तशें दवरपाक आनी बरे भशेन दवरपाक विरेश बाब एक आता आमी फाटल्या दिसांनी पळयलां काँग्रेस आसा तुमी असेंब्लीन जेन्ना वता काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड तुमी सगळे एक जूट आवाज करतात पूण खंय तरी थोडे दीस पयलीं काँग्रेसान सांगलां की आरजीचो अगेन्स्ट टायम येवंक ना तांचे फुडें स्टेप घेवंक शकता तांच्यांनी विथड्रॉ करपाचें सो असलो तुमचें प्रेशर बी सद्याक आसा काँग्रेसीचो पळय आमी केन्नाच कोणाचो प्रेशर घेवन काम करूना आमी काम केलां तें गोंयच्या मोगा खातीर आनी गोंयकारां खातीर गोंयचो जो गोंयकारांचो जो आशिर्वाद आसा तो आमच्या वांगडा आसा आनी तो आशिर्वाद घेवनूच गेले ते 2022 इलेक्शन जें आसा तें आमी लडलेलें आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कित्याक आमकां इतलें अंडर एस्टिमेट केलें की रेव्होल्युशनरी गोवन्स कितें कचऱ्या कोतार म्हणून अशें आमकां हें केलें 500 मतां काडपाक शकना एक बसून कॉन्स्टिट्युशन 500 क्रॉस करपाक शकना म्हणल्यार आयज आमी इतिहास घडयल्लो आसा आयज गोंयची तिसरी लार्जस्ट पार्टी म्हणल्यार वोट शेरा बाबतींत आनी आतां म्हाका दिसता जे उडयो मारले तेजे नंतर म्हाका दिसता आमची दुसरी लार्जस्ट पार्टी जाल्ली आसा कित्याक BJP काँग्रेसीचे जितले आमदार आसले 8 आमदार तेंच्यानी उडी मारून BJPन गेल्ले सो हे जे आसा तेंचे मुळाव आसा कित्याक आयज काँग्रेस हारले आसा
भिवून ही स्टेटमेंटां करता समज ते भिवंक नासले जाल्यार अशें करपाचें नासलें आनी जे खूब कितें कितें ते उलोवन दाखयता म्हणल्यार एक स्टेटमेंट आमच्या बाबतींत करता आमची एक रिजनल पॉलिटिकल पार्टी आसा आमची स्टेट लेवल रिकॉग्नायज पॉलिटिकल पार्टी जाल्ली आसा आमकां 10% वोट शेअर गावल्लो आसा आमचो फुटबॉल हो फुटबॉल रिकॉग्नायज जाल्लो आसा आनी अशें न्हू की तुमी हे कोण रे काय न्हू रे हें म्हणपाक शकना कित्याक तुमी म्हणा मात तुमकां कितें धडो शिकोवपाचो आसा पळय हे लोक शिकयते लोकांक सगळें खबर आसा तुमी कशी फटिंगपणां केल्या निवडून येयल्या कशी सेटिंगां करता तुमचे जे तुमचे जे लिडर्स आसा हे लिडर्सूच तुमचे स्टेटमेंटां करता तांकां पयलीं सांबाळ्या आनी मागीर आमचे स्टेटमेंट करा जे तुमच्या लिडरांनी ऑलरेडी स्टेटमेंट केल्ले आसा की टिकेट जो डिक्लेअर जाता तो बीजेपी कन्सल्ट करून डिक्लेअर जाता म्हणून आनी हे आमी स्टेटमेंट करता हे तुमच्या हितून स्टेटमेंट केल्ले सो हे सगळे लोकांनी पळयल्ले आसा आतां पासून आमी भोंवताले तेन्ना लोक सांगता डायरेक्ट की तुमी हे उडी मारल्यार तुमी घरचे म्हणल्यार लोकां भितर आयज ऑलरेडी ते निर्माण जाल्ले आसा की इतलो फोटिंगपणां म्हणल्यार प्रत्येक वेळार गेले तर 2017ची निवडणूक जाली तेन्ना 10 जाण गेले मागीर आतां 22ची निवडणूक जाली तेन्ना 8 जाण गेले सो हे आनी सांगपाची गरज ना प्रत्येक गोंयकाराक खबर आसा खंय ना खंय परिवर्तन हे घडपाक जाय चेंज जावपाक जाय विश्वास जो आसा तो रेव्होल्युशनरी काँग्रेस पक्षाचेर आसा कित्याक रेव्होल्युशनरी काँग्रेस पक्षान कोणाची फोटिंगपणां केल्ली ना कोणाची चोरी केल्ली ना आमी लोकां खातीर काम करता लोकांच्या हिता खातीर काम करता आनी कोणाक हांगा 1 रुपया पासून मेळना आमी सगळे आयज आपणाची उमेदीन आपणाची जी गोंय आसा ते गोंय उरपाक लागून आमी काम करता विदेश 2022 इलेक्शनात तुम्ही एक बरो सरकार जिंकून आयला मातशें तुमी वेगळ्या जाग्यार मिस जाले साऊथ गोवा सीट खातले कॉन्फिडन्स आहा अशें कितें पळय आमकां कॉन्फिडन्स म्हणल्यार आमचें जें काम आसा तें आमकां कॉन्फिडन्स आसा आमी आमचे 100% आमचो 100% आमी दिता कित्याक अशें न्हू की आमी बॅक एंड रावतली आमी जेन्ना विधानसभेक वचून गेल्ले आमकां फक्त 3 म्हयने जाल्ले रेव्होल्युशनरी पक्ष रेजिस्टर जाल्यार आनी आमकां सिंबॉल वचून हो 1 म्हयन्या पयलींच जावन म्हणल्यार इतल्या शॉर्ट टायमान आमी जें काम केल्लें आसा तितून आमकां ऑलमोस्ट 10% वोट शेअर मेळ्ळो हांव निवडून येयलो तशेंच आतां सावथ गोंयन जावं नॉर्थ गोवान आमचो जो कॅन्डिडेट आसा तेंच्यानी ऑलमोस्ट डिसेंबरान आमचो कॅन्डिडेट आउट केल्ले आनी तेज्या नंतर आमचें जें काम आसा ग्रावंड लेवलाचेर ग्रासरूट लेवलाचेर हें काम चालू जाल्लें आनी म्हाका तरी खात्री आसा की आमचो जो कॅन्डिडेट आसा सावथ गोंयचो रोबर्ट पेरेरा हो निश्चितपणे निवडून येतलो अंडरकरंट इतलो आसा तुमी बसून शॉक जातले कित्याक खूब जाण आजून पासून आमकां सामकेंच लो हें करता की रेव्होल्युशनरी काँग्रेसाची भितर फायट ना आयज अशें दाखोवंक सोदता की सेंट्रल पॉलिटिकल पार्टी आसा तेंचीच फायट आसा आयज थोडे स्टेटमेंटूय अशें करता की रिजनल पार्टी येवन कितें करतले हांव तांकां सांगपाक सोदता आयज कितल्योश्यो रिजनल पार्टी आसा जावं ते सावथर्न स्टेट जावं ते नॉर्थ इस्टर्न स्टेट जावं ते सेंट्रल कितल्योश्यो पॉलिटिकल पार्टी आसा त्यो आयज पार्लिमेंटान आसा आनी त्या पार्लिमेंटान तेंचे लोकल जे इश्यूज आसा रिजनल इश्यूज आसा हे रिजनल इश्यूज मांडटा आनी अशाच रेव्होल्युशनरी काँग्रेस जेन्ना निवडून येतले तेन्ना आमचे रिजनल जे इश्यूज आसा जे गांवांनी जावं आमच्या सिटीनी जे उरलेले आसा ते आमी थंय वयर पळयत रोबर्ट बाब जे गोंयकारांक तेजे 3 जे प्रश्न आहात मेन म्हणटा ते कोल जो ट्रान्सपोर्टेशन जाता मागीर म्हादयचो जो इश्यू आहा आणि तारमार प्रोजेक्ट आणि रेल्वे डेबल ट्रॅकिंग सो तुम्ही कशें पळयता ते प्रोजेक्ट जेन्ना लोकां कडेन तुमी वयता तेन्ना हे तिनूय प्रोजेक्ट आमचे विजनाक आहात आणि विजन घेऊन आम्ही लोकांचे दार डोर टू डोर केले इवन एक्स्ट्रीम इंटिरियर गांवां पासून आमी गेल्ले आहात आणि हे लोकांक फर्स्ट ऑफ ऑल लोकांक नाकात हे लोकांक नाका जाल्यार सरकाराक कित्याक जाय हे सरकार घडोवपी आमी घडयलो आमचे रिप्रेझेंटेशन जे एमएलए आहा ते आमी रिप्रेझेंट केले आमचो आवाज जावपाक जाय पूण आमचो आवाज करपाक नाका आमचे प्रोजेक्ट नाका तुम कित्याक मुखार जाताय हेगेर काडटा वयलो दबाव येता आनी हे करता हे गोंयकारांक हे फोंडाक घालता हे कारणाक लागून ते रिजनल पार्टीचे एमपी जावप चड म्हत्वाचे आनी रिजनल फोर्साचो असेंब्ली आसप हो गरजेचो आनी हे गोंयकारांक आतां कळलो आहा आनी ह्या टोटल एगेन्स्ट आमचे मॅनिफेस्टोचेर ते आहा